किया पक्षाध्यक्ष जोड़ना तेज कोई पक्ष प्रेसिडेंट सेक्रेटरी योग कि आता तेरे चला ते भाषे एक एक पक्ष एक एक भाषे तेजे कायदे आसता आनी जायते पावटी पक्ष भर जाता जायते जायते पक्ष भर दर एक मनशाक वळखणे आसता जेन्ना पक्षाचे जे कायदे तेन्ना हांवें वाचले उपरांत म्हाका एक जायते वळखणे दिसल्यो पूण बारीक जर चिंतून वचत जाल्यार तेन्ना हांव म्हणटा की बरें करतलो गोंयांत पावतलो जाल्यार हे कायदे आसा ते आमी पाळचे पडटा त्या वचत ह्या पक्षाचे जे कायदे हांव आयज मानून त्या पक्षांत भितर जाता हांवें वेगळ्या वेगळ्या पक्षांत भितर सरत आनी तेका येवन पळय आनी तेका दिवन पळय तेका दिसलें म्हाका गोंयची आमची मान अशी ती रात रातलो जाल्यार गोंयच्या पुतांनी दोळे आनी तुमी आनी हांव पूत आनी दोळ म्हणून आमी सांगपाक पडटले एक एक तर एक नाशिकांत खूब पार्टी आसा आमी तितून भितर वयतले निवडून येयले तेकाय दिलो आनी दर एक मनशाचे मनांत आसता आमचे म्हजे तुमचे गोंयचे कितें बरें जावचे काय म्हण हे आमच्या सगळ्यांत मनांत आसता पूण जायते फावटी हात आनी पांय पावना तें म्हाका इतलें चिंतलें उपाय म्हाका दिसलें आयज जर एक रेशनल बोर्ड आमची एक गोंयची पार्टी आसत जाल्यार गोंयकारांनी आमी एकठांय जावप गोंयचे जे कायदे आसात गोंयचो जो सांबाळ करतलो गोंयची ती अस्मिताय आसा ती आमच्या सांबाळ करतली गोंयचे विशय आसात ते